Mic test. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, भाग्यवंत जुझे वाज आमच्या गोंय दमान दिवसीच्या आस्कारेचे परबेची 9 दिसांची तयारी आमी कालूच सुरू केल्या. आज नोवेनाचो दुसरो दीस, 8 जानेराची आयतार, आनी आयज आमी परब सुमरंता सोमया जेजूचे आप परगटणेची, इंग्लीश भाशेन the epiphany of the Lord. आमच्या दोळ्या मुखार विशय दवरला तो हो पिडेस्तां आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावन जेजूचो पाटलाव करुया. हो दीस भेटयला दिओसिजीच्या गवळीक सचिवालयाच्या म्हणजे पास्टरल सेक्रेटेरिएट आनी दोतोनीच्या वावरा पासत. तशेंच आयच्या दिसा कांय वारादां पासत आमी मागता राया वाराद जो आयज आमचे मदें आसा. ह्या मिसाक आमी रावता 9:15 ऑलरेडी आपली रोमारी थिंग घेवन आयल्यांत. आनी सांजेच्या दिसा 4 वरांचें मीस, तेंय बी रोमारीचेच मीस पेरणे आनी सांगे वाराद सांजेच्या वेळार येतली. आतां तुमकां बेश्टें जाणो जावंक हें सदांच आमी तुमकां सांगता, राया वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो आर्ले, कामुर्ली ते सालसेट साद्या उतरांनी आंबोरा, कुडतोरी, लोतोली, मायना कुडतोरी, राशोल आनी राया. पेरणे वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो आरांबोल, मायना कोरगांव, मांद्रे, मोरजी, पेरणे, केरी, तिराकोल, तोरमास, तुयें, वायदोंगोर. आनी सांगे वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो कोले, दाबाळ, रिवोना, सांगे, सावोर्दे आनी वाडे कुर्दी. जशें हांव म्हणटालो बाबा भयणीनो, आनी आमी सांगत आयल्या हें मीस, हें 9:15 मीस, रोमारीचें मीस आनी बरोबर आमच्या पिडेवंतां आनी जाणट्या बाबा भयणाक हें आमी मीस भेटयता. हें आमचें परंपरीक पयलो आयतार नव्यानाचो मेळटा तो तांकां दिता आमी. आनी देखुनूच तुमी पळयतात आमची पळय भाव भयणां मुकल्या बसकांचेर तांकां आमी दवरल्यांत. केरीत आमची इल्लीशी जाता ती भाशेन आमी आपुरबाय दाखोवंक सोदता. आनीक गरज तांकां आमी पिडेस्तांची मागणी, एनॉयटींग ऑफ the सीक हो साक्रामेंतूय तांकां आमी दितले. आनी भशेन इल्लीशी आमची आपुरबाय जाता जाल्यार दिवंक आमी प्रयत्न करता. म्हणटच हें मत मनान दवरचें की आमी तांचे पासत मागता. म्हाका दुबाव ना जाय ते मेहनतांनी तांकां हाडूंक त्रास पडले आसतले, पूण तरी तुमचेर बेसांव देव आपलें घालतलो आनी तांकां बरे भाशेन हो वेळ मेळचो म्हूण आमी मागता. तांकां आमी खुशाल दवरूंक वावरुया, तांचे पासत केरीत भाशेन मागुया. आनी हें म्हणून आयज तुमी सगलीं राया वारादाची बाबा भयणां आनी तुमी सगलीं जीं आसात हे मिसाचे भेटेक आयल्यान तांकां हांव म्हज्या काळजांतान मायेमोगाचो येवकार दिता आनी मागता देवा लागीं हे भेटे वरवीं आमचेर देवाची जायतीं उपोट बेसांवां पडचीं म्हूण. जें कितें हे मिसाचे भेटेंतली भेटेन आटापलेलें आसा, जें आमी मागूंक पासून आमकां लागीं जायना, तें देवान आमकां दिवचें म्हूण भाग्यवंत जेजवादाचे मुजतीन आमी मागता. पण आमचेंय वरदान बरे भाशेन ल्हानविकायेन सगळे भक्तीन आनी आत्म्याचे उर्बेन हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवंक जाता तितलो प्रयत्न करुया. बाबा भयणीनो, बागिवोन जुसे वासाचे परबेची तयारी आमी सुरू केल्या. आयज दुसरो दीस. पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आयज आमकां आमंत्रण आसा. ह्या कामांत आमकां जेजूचो सांगात जाय. ही कल्पना मनान धरून सगळीं उबी रावून मिसाक सुरवात दिवया. गीत गावन सर्वेस्परा मुखार येयात. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. हे मिसाचें इंतेसांव भेटयता ब्रँडन तेक्सेरा आनी फामील सांकवाळे खेरीत भाशेन तांचे पासत आमी ह्या मिसांत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावं. जेजूचो पाटलाव करुया. जेजून आमकां आज्ञा दिल्या, एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो केला. ही आज्ञा मनान दवरून आमकां दर एकल्याक क्रिस्तांवांक केरीत उलो आसा पेल्या सवें मोग दाखोवंक, अदीक करून पिडेक सांपडलोल्यांक आनी जाणट्यां सवें. अशें करूंक आमकां जेजूच्या पावलांनी चलूंक पावतले. हांव आयज आमी सोम्या जेजूची आप पोरगोटण्याची दोबाजीक परब समरंपता. जेजून हे संवसारांत येवन आपली ओळख आमकां दिली. जुजे वाज हे जेजूच्या ओळखीन वाडलो आनी कोश्टवतल्या भावा भयणाची सेवा करूंक जेजूच्या पावलांनी चल्लो आनी आमकां सगल्यांक एक व्हडली देख जालो. आयज हे मिसा भेटेन वांटो घेतना दिसान दीस आमी जेजूच्या ओळखीन वाडुया आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आनी पिडेस्तां आनी जाणट्यां सोबें हुस्को दवरूंक जिवंक आदार आनी बळ बापा लागीं मागुया. आयचो दीस देवसेच्या गवळीक सचिवालयाच्या आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावरा पासत मागुया. तशेंच राया पेरणे आनी सांगें ह्या वरादां पासत आयज मागुया. आनी आतां ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना पयले सुवातेर आमी पातकी म्हूण वळखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमच्या पातकांचें भोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची सोमेस्तांची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवाची मोहिमा आमी गावया. देवा आमची कापलो कापलो तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे ओ देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी कित्या होळी साराती देवा बापाचे म्हयनेचे जुवेसा एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोर्गींच्या बाप्पा, आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगल्या पोरसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. त्याच तुज्या पुताची ओळख दिवंक सान जुजेवाज गोंयांतावन श्रीलंकेंत मंगळूरच्या देसांत पावलो. ताणें आपल्या पुतोण्याक सांगलें, जेजू सुर्या तूं चंद्रीम जा. तर आमी आज ह्या परबेच्या मिसांत वांटो घेता ती दर एकलो तुज्या पुता जेजूचे चंद्रीम जायशें कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. उठ पोरजोरीत जा, उदेलो सोर्या, जोरी प्रितुमेर आजून रात चलता आनी पोरजांचेर कालोख विस्तारला, तरी तुजे वयर सवेस्पोराची मोहिमा पोरजोलता. तुजेर सवेस्पोर आतां वयर सोदता, देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुजे उदेवाक ताच्या पोरजोलाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोर भोंवती फिरोय, सोर भोंवती पळे, एकठांय जावन सोगलीं तुजेशी येतात. पयस सोत्या येतात सोगले पूत तुजे आनी तुज्या धुवांक हातान दोन हाडटात. अजाप जावन सोगलींच पोरजोली जातलीं, होय तुजें काळीज दादोशी जातलें. तो तुज्या उंटेंत सांगरा दोऱ्याची व्हांवतली गिरेस्तकाय, राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरून हिंडा हिंडांनी येतली उंटां, मिडानाची आनी एफाची इश्पा भायर कोरां. शेबा तावन येवन बांगा धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सोगली. देवाचें उतरें आमचो जबाब जावन दी. तुजे मुखार सवेस्पोरा सरपोट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. आनी एक पावट म्हणुया, तुजे मुखार सवेस्पोरा सरपोट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी, तुज्याच नांवान नीत कोटचो अधिकार राजाच्या पुताचेर हातान घाल. असो तो नियानितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बोलांक नीत करून दितलो. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्पोरा सरपोट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. ताच्या कालार वसतलीं प्रमाणीकपण आनी शांती. चंद्रीम आसोसोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दोऱ्या तावन दुसऱ्या दोऱ्या पोऱ्यान न्हंयचे देगेत तावन प्रितुमेच्या शिमा पोऱ्यान ताची राजवट चलतली. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. ताशिसाचे आनी दिपाजुवाच्या राजा आपलो राजदोन घेवन ताचेशी येतले, ताका दाना काणिको घेवन पावतले. आराबेच्या आनी इतोपेच्या राजा ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतलीं सोर राष्ट्रां. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गोरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दोरदिरांच्या आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. भाग्यवंत पावलून एफेजकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवान तुमकां फुक्याचें देणें दवरलां, तें तुमकां पावोवचें म्हण्यारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनीक देवान आनीक हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिंडकाच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उटको करूंक देवान आपल्या भाग्यवंत धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत अन बावाडत्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे 3 सांदे जाल्यात आनी तेच भासावणेंत तांकां तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हेरोद राजा राजवट चोळयतालो तेन्ना जुदायाच्या बेतलेहमान जेजू जल्मल्या उपरांत उदेती तावन कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नखेत्र उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुजालें. समेस्त मुखेल याज्ञिकांक आनी परजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदयाच्या बेतलेहमान, कित्याक बाकनारान अशें बरोवन दवरलां, आनी तूं जुदयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा, जुदयाच्या मुखेल्या मदें सगळ्याहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तावन निबजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल परजेक गवळ्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलोलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडटना अशें म्हणलें, वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नखेत्र तांच्या मुखार वचूंक लागलें आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नखेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशालभरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समर्पिली, भांगार, धूप आनी गोंद्रोस. पूण हेरोदिशी परत वचना जावंक देवान तांकां स्वप्नान शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज आमी जेजूच्या आपपोरग्लोटण्याची दोबाची एक परब समर्पिता. कांय विद्वान बरे गिरेस्त ओ घोडये राजा जाल्ले मनीस ह्या जेरुजाल्याच्या ओ इस्रायलाच्या राजाक सोदूंक आपलें गोर दार सोडून आपलें सगळें फाटीं दवरून ताका सोदूंक आयले आनी खंय ते सोदताले ते सोदून सोदून हेरोदाचे पालासीन पावले. सोजमताले घोडये ओ राजा व्हडल्या व्हडल्या घरान आसतलो ओ बोलवंत आसतलो, सोक्तिवंत आसतलो, पूण तो तांकां थंय मेळ्ळो ना. ते मुखार गेले आनी शेकी एक बाळोक, किरकोळ बाळोक, गरीब एका जाग्यार जल्मलोलो तो तांकां मेळ्ळो आनी तांणी ताका नमस्कार केलो, ताका भोगलो आनी किरीत भाशेन खुशालपण तांच्या जिविताक भोगलें. आपलीं भांडारां तांणी काडलीं, भांगार, धूप आनी गोंडरोस, आनी जें कितें ताका फायद्याक पडटलें आसलें, बऱ्याक पडटलें आसलें तें ताणें दिलें. आनीक नेकेराच्या उजवाडान तांकां किरीत भाशेन वाट दाखयली आनीक हे वाटेन ते परत दुसरे वाटेन गेले. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज आमी हो विशय घेतला, पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दया आनी मोगा सेवा करून जेजूचो पाटलाव करुया. किरीत भाशेन जेजून म्हटलें, जरी तर ताचो पाटलाव करूंक तूं सोदताय जाल्यार, ताची सेवा तूं करूंक सोदताय जाल्यार, जे कोण ल्हान आसात, जे कोण दुर्बळ आसात, जे कोण दुयेंत आसात, जे कोण प्रेजांवांत आसात तांची सेवा करात. थंय हांव मेळटलो. कितलेय पावटी तुमी तांकां केलें तें म्हाकाच पावलें. जितले पावटी आमी आमच्या जाणट्यांची, आमची पिडेस्वताची सेवा करतले हांव, एके भाशेन जेजूक आमी तें पावयतले हांव आनी एके भाशेन जेजूचो पाटलाव आमी करतले हांव. पिडा आनी जाणटेपण आमचें सोयबाचें सोयबाचेंच. आमी एक ना एक दीस दुयेंत जातातूच आनीक आयज भुरगीं आसात जाल्यार फाल्यां आमी जाणटीं जातलींच. हो भाग आमच्या जिविताचो आनी हें आमकां सगल्यांक सीत कोत्ता की जशें आमी दुसऱ्याची सेवा कोत्ता तशी एका दिसाक कोणूय दुसरो आमची सेवा कोत्तलो. मोगाच्या बाबड्यांतू, जायते पावटी आदल्या काळार अशें आसलें, आतां जायतीं हॉस्पिटलां जाल्यांत आनी आमी आमच्या दुयेंतींक हॉस्पिटलांनी इलाज कोत्ता, पूण आदल्या काळार सगळे दुयेंत आपल्या घरांनी आसताले आनीक तांची फामील, तांची गोरची ताचो देखभाल कोत्ताली आनी एके भाशेन एकामेकाचेर ती पातयेताली, एकामेका सोवे ही इश्टागत संबंद वाडयताली आनी हे भाशेन एक कुटूंब ती जाताली. एकामेकाक आदार दितालीं आनी एकामेकाचेर पाती येतात म्हूण तीं दाखोवन दितालीं. आनीक एकामेका सोबें काकलूत करूंक, दया करून, मोग करून आपले मनशाक पळोवन दाखयतालीं. आमी फामील कशी, आमी मनशां कशी एकामेकाची मोगान दयान सेवा करून आमी आमचें मनशेपण आनी आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण दाखयतले. मोगाच्या बाबुड्यांनो, जितले पावटी आमी आमच्या पिडेस्तांची आनी आमच्या ओस्कोत जाल्ल्या बाबा भयणाची, जाणट्यांची सेवा करता तेन्ना आमी दाखोवन दिता की जिविताक मोल आसा. देवान एक मोल देव जिविताक दिल्लें आसा. आमचो पाप साहेब अशें म्हणटालो, ताचें मोल आमच्यान मेजूंक जायना तसलें जिवीत हें. आनी देखून जिविताक आमी राखूंक जाय, सांबाळूंक जाय, रेस्पेतान माणसुकीन तें वाडूंक जाय. आनी जेन्ना कितेंय पिडीक लागून, जाणटेपणाक लागून उणें जाता, ओस्कोता येता, ती आमी आमच्या आदारान भरून काडूंक जाय. मोगाच्या बाबयना, जितले पावटी आमी पिडेस्तांची, जाणट्यांची सेवा कोत्ता तितले पावटी आमी सीत कोत्ता की दर एक मनीस जावन आसा रुपकार देवाचो. He is created or she is created in the image of God. आनी जितले पावटी आमी एके भाशेन सेवा कोत्ता तितले पावटी देवाक आजीर कोत्ता. मदर ट्रिजा सदांच म्हणटाली, जेन्ना हांव सेवा कोत्ता न्हय आनी कित्याक पासत फकत हांव तांकां तातूंत जेजू पळयता, हांव तांकां ओ तांचे मदें देवाक पळयता आनी एके भाशेन तो म्हाका देवाचो रुपकार जाता. जितले पावटी आमकांच उणें करूंक, आमीच ल्हान जावंक, आमकांच एके भाशेन साक्रिफीस करून दुसऱ्याची सेवा कोत्ता तेन्ना आमी देवाचो रुपकार आजीर कोत्ता. तो मनीस जो दुयेंत आसा ओ जाणटो आसा तो एके भाशेन देव ताच्यांत आसा म्हूण दाखोवन दिता. आमी जेन्ना पिडेस्तांची आनी जाणट्यांची सेवा कोत्ता तेन्ना मोगाच्या बाबणांदो आमी दाखोवन दिता की आमी सगळीं एक कूड. जशे परी एक म्हजो सांदो वीक जालो जाल्यार, ओस्कोत जालो जाल्यार हांव ताका बांदून दवरतां, ताका आदार कोत्ता. एक पांव म्हजो कितें जालो जाल्यार दुसऱ्या पांयान ताका हांव सोक्ती दितां. आमी सगळीं क्रिस्ताची एक कूड जाल्यार आमचो ओस्कोत सांद्याक आमी आदार दिवंक गरजेचें. जेजूच म्हणटालो, हे आमकां सुयेक कशें जेजू घडून दवरता ओ देव घडून दवरता. जितले पावटी आमी दूख पळयता, उणेपण पळयता, गरिबसाण पळयता, दुयेंस पळयता, जाणटीकाय पळयता, आमकां देव एक सुयेक दिता बरेंपण करूंक, आमची दया दाखोवंक, आमचें काळीज मोवाळ करूंक, आमचें मनशापण आमी दाखोवंक. एके भाशेन आमी जेजू भाशेन जाता, एके भाशेन आमी बाग्योंत फ्रांस जुजे वाजा भाशेन जाता. आमी जाणां श्रीलंकाच्या गांवांत, मेंगलोरच्या गांवांत जेन्ना तो आसलो, अदीक करून श्रीलंकेच्या गांवांत पिडेस्तांची तो दया कोत्तालो. कोड जाल्ल्या पासून आसतना तो तांच्या बराबर रावतालो आनी मागणें करून एके भाशेन तो तांकां बरें कोत्तालो. आनी देखून मोगाच्या बाबड्यांदो आमी केरीत भाशेन देवाची सेवा जशें बाग्योंत जुजे वाजान केली, जशी जेजून केली, तशीच आमी पिडेस्तांची सेवा करूं. जेन्ना जेजू कोणूच पिडेस्त दिसती पडटालो तेन्ना ताका चुरचुरे दिसताले. जी बायल एका एका दिसाक एका मनशाक जें फाट ताची आंकडी आसलेली, बँड जाल्ली, तो ताका बरो करूंक सोदतालो, पूण त्या दिसाक साबात आसलेलो आनी हो लोक म्हणटालो तुज्यान बरें करूंक जायना जायना. तेन्ना ताका राग कसो आयलो, कितले दारून काळजाची तुमी, एका मनशाक बरें करप एक बरें काम. आनी देखून जितले पावटी आमी दुसऱ्याचें दूख, दुसऱ्याचे दुयेंसांत आदार कोत्ता, जाणटेपणांत तांकां आदार कोत्ता, तेन्ना आमी देवाचें काम सुरू कोत्ता, देवाचे कामांत आमी राजी जाता. मोगाच्या बाबड्यांदो, आयज संवसार बदलोच, दुसरोच जाला, बदल्ला. आमचे लागीं जायते पावटी दुडू चड जाला आनी आतां एक कल्चर कशें आयलें आसा, मी फर्स्ट, हांव पयलो आनी म्हाका जाय तें कोत्तलो. आनी देखून सगळें म्हजे भोंवतणी आसता. कोणूच म्हाका फायद्याचो जाल्यार हांव घेता, कोणूच म्हाका बऱ्याक पडटलो जाल्यार हांव ताका वेंगेन दवरतां, ताका लागीं दवरतां. तो फायद्याचो पडना जाल्यार दुसरें कल्चर आमकां आसा यूज एंड थ्रो. जीं मनशां आमकां गरजेचीं आसलीं, आमकां फायद्याक आसलीं जाल्यार तूं दवरतलोय, ना जाल्यार जशे परी आमी पेपराच्यो प्लेट्यो आनी ग्लास घेवन येतात आनी उजार केले म्हणटकच भायर उडयतात, ते भाशेन जायतीं जाणां आमचीच गोरकार जावं गोरकान जावं दुयेंत जालीं जाल्यार आमी तांकां पयस दवरता. आमचो माय पाय जाणटो जालो जाल्यार आनी इतलो तेंप तांणी आमची सेवा केल्या, पूण आतां तांची सेवा करचे बोलदेक आमी तांकां आंगा थंय घालता वो तांची सेवाच करिना. कितली आवय बापूय आयज जाणटे पिरायेर एक चुरी आसात. तर एका दिसाक म्हज्या पुताचो फोन येतलो वो धुवेचो फोन येतलो, ती म्हाका विजीट करतली म्हूण आश येतात, मेळना. आनी देखून हें कल्चर आमी सोजमता, म्हजें जालें म्हणटच काबार जालें, म्हाका कितें जातलें तें आमी नकळो आनी देवान दिल्ली सेवा करूंक आनी पाटलाव करूंक आमी विसरता. आनी देखून मोगाच्या बाबडांदो आयज ह्या नोवेनाच्या दिसाक जेन्ना आमी खेरीत भाशेन आमच्या पिडेस्तां खातीर आमच्या जाणटेल्यां खातीर मागता तेन्ना खेरीत भाशेन आमी हो उगडास दवरुया. दोनिया हो सुयेग तूं म्हाका दिताय तुजो मोग दुसऱ्यांक दाखोवंक, हो सुयेग तूं म्हाका दिताय तुजी दया दुसऱ्यांक दिवंक, हो सुयेग तूं म्हाका दिताय मोगान एकामेकाची चाकरी करूंक, म्हाका गोठाय दी. सोंपें काम न्हय तें, पूण देवा म्हाका गोठाय दी. जशे हे विद्वान जे आपल्या घरान सुस्त आसलेले, they were in their comforts, पूण ते भायर सरले, आपल्याकूच विसरले, आपल्याकूच उणें केलें. जेन्ना आमी सेवा चाकरी करतले तेन्ना आमकां कितेंय तरी आमकां उणें करचें पडटलेंच. We have to come out of our comfort zones जरी तर सेवा करतले जाल्यार. आनीक हे भाशेन मोगाच्या बाबड्यांदो आमी देवाक मानतले. जशें परी ह्या विद्वानान आपली बोरीं ती दानां जेजूक उपकारतात तसलीं ताका दिलीं, तशेंच आमची बोरीं दानां, आमची बोरीं दानां कितें? आमचें बरें उतर, आमच्यो बऱ्यो करण्यो, घडये तांकां तांकां वेंगोवप, तांकां मांदून घेवप, खेरीत भाशेन आमच्या आसण्या वरवीं तांकां टायम दिवप, तांच्या बराबर रावप, ही आमची देणी तांकां आमी दिवं येतात आनी अदीक करून आमच्यान तांचे पासत मागूं येता. आनी हें मीस आमी खेरीत भाशेन तांचे पासत मागूंक दवरलां, कित्याक हें जावन आसा आमकां सोयेक, हें जावन आसा एक एक देणें कशें आमी दितले जशें ह्या विद्वानान जेजूक दिलें. आनी ह्या विद्वानाक मोगाच्या बाबड्यांदो जेन्ना तें तांणी केलें तेन्ना कितें घडलें, तांणी ह्या किरकोळ भुरग्यां सोवे देवाक भेटले. जेन्ना आमी ह्या किरकोळ दुयेंतीक, पिडेस्ताक, ह्या किरकोळ आनी ओस्कोत जाणट्याक कोत्ता तितले पावटी मोगाच्या बाबड्यांदो जेजू आमकां आजीर जातलो. कित्याक ताणेंच म्हटलेलें आसा, जें तुवें दुबड्यांक केलें, ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें, तें म्हाका पावलें. जरी तर आमी ताचो पाटलाव कोत्तले जाल्यार आमी खेरीत भाशेन ताच्या फाटल्यान वचूंक जाय, ताका सोदूंक जाय. देखून मोगाच्या बाबड्यांदो आयज आमी सोदुया, जशें विद्वानान वाट दवरली जेजूक सोदूंक, आमी सोदुया जेजूक आमचे मदें. जेजू वयतान आमकां परतून गोडये मेवचो ना, पूण आमच्यान तो आसा आनी अदीक करून अस्कोत आसलेल्या सोवें तो आसा, तातूंत ताका सोदुया, ताका भेटुया आनी ताका आमचें बरेंपण दिवया. आमच्या भावा भयणी सोवें हे उस्कोत आसात तांचे सोवें, पिडेस आसात तांचे सोवें आमचें बरेंपण दिवया आनी एके भाशेन मोगाच्या बाबडो जावया, आमी एक उजवाड जावया. जसो नखेत्राचो उजवाड जालो आनी तांकां वाट दाखयली जेजू सोवें वचूंक, आमी एक नखेत्रां वो चोंद्रीम कसो जावन तांकां वाट दाखोवंक, तांकां जेजूशी व्हरूंक, आमच्या बऱ्या उतरांनी बऱ्या करण्यांनी तांकां भोगूंक की देव जियेता, देव आमचे मदेकात आसा, देवाची काकलूत हांव भोगतां म्हज्यांतल्यान तुज्यांतल्यान. देव ही सेवा हो मोग तांकां दाखयता, आपली दया तांकां दाखयता तुज्या करण्या वरवीं. आनी हें जावंक मोगाच्या बाबड्यांदो खेरीत भाशेन नखेत्राचो उजवाडाचेर आमी चलुया आनी दुसऱ्यांक आमच्या जिवितांतल्यान एक उजवाड जावंक मागुया. अदीक करून बागयोंत पांच जुजे वाजाचो ओ सांत जुजे वाजाची खेरीत भाशेन देख घेवन ताच्या विनवणीन आमचें जिवीत जेजू भाशेन जावं, सेवेचें, मोगाचें, दया करपाचें आनी अदीक करून ल्हानां सोवें, पिडेस्तां सोवें आनी जाणट्यां सोवें तांकां उखलून दवरपाचें आनी हे भाशेन आमच्या संवसारांत दूख उणें जावंक, पिडा उणें जावंक, बरेंपण चडूंक, मोग चडूंक, दया चडूंक मागुया. बाबा भयणीनो, आतां आमी सोत मानता म्हणून आमची भावार्थाची सोतां उचारूंक सोदता. आतां मातशें सांगता सांगता आतां मातशी ही सोत मानताची पद्दत दुसरे भाशेन करता. आमकां आमकां सांगलां ते भाशेन आमी नासलीं तेन्ना, आमी आसलीं पूण नको आसलीं. आमच्या नांवान कोणें तरी वात जळयलेली न्हू, वात जळयलेली. आतां आमच्यान आमी व्हडलीं जालीं म्हणटच आमच्यान ती आतां जबाबदारीची क्रिस्तांवां कशी आमच्यान ती जळोवंक जाता. देखून आयज अशें करुया, फादरानूच सुचना म्हाका ही दिली सोत सोत मानता विचार जबाबान करुया म्हूण. विचार जबाब फादर तुमकां प्रश्न घालतलो, वय हांव सोत मानता, वय हांव पाठ करता, असले जबाब आमी दितले. हांव आनी हें करता आसतना तुमचेच मुदल्या कडेन हांव मागतलो, मातसो फुडें यो, तुज्या हातान एक जळटी वात आमी दिता, सगल्यांच्या नांवान ही आमकां वात जळय. यो मातसो कोण फुडें प्लीज, कोण यो. Come here. Just get down. सगलीं उबी रावया, व्हडल्यान जबाब दियात. जशें फादर मानुएलान सांगलां, आमी भुरगीं आसले आमचे जबाब दिल्या तेन्ना बाप्तिज्माच्या दिसाक. आयज आमी वाडोवन व्हडलीं जाल्या तर आमी आमच्या काळजाचे खोलायेक जावन हो जबाब दिवया. सोयतानाक तुमी पाठ करतात, वय हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताच्या कामाक तुमी पाठ करतात, वय हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताच्या बोलोवण्याक तुमी पाठ करतात, वय हांव पाठ करता. सोर पदवीदार देवा बाप्पाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सोत मानतात, वय हांव सोत मानता. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतावन जल्मलो, ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सोत मानतात, वय हांव सोत मानता. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सोत मानतात, वय हांव सोत मानता. कातोलीक पवित्र सोबेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात, वय हांव सोत मानता. म्हज्या क्रिस्तांव बाबा भयणीनो, हो आपोसलांचो भावार्थ, हो आमच्या मेल्ल्या गेल्ल्या पुर्वजांचो भावार्थ, हो आमच्या आवय बापायन शिकयल्लो भावार्थ. तो उचारूंक आनी परगटूंक आमकां अभिमान भोगता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोगाल बाबा भयणीनो, बसुया. पवित्र वेल हो म्हत्वाचो वेल हो. आतां आमी पवित्र मागणेची रीत सुरू करता. सुरवेक याज्ञीक लादीन म्हणटलो आनी दर मागण्यांक आमचो जबाब जातलो. तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. सगळीं उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, आमच्या बाबा भयणी पासत करता ती मागणी सोर पदवेदार देव मानून घेवं म्हूण विस्वासान प्रार्थुया. दर एका मागण्या फाटल्यान तुमचो जबाब जावूं दी. तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. म्हणुया, तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. सुमया दयेन तांकां भेट कर आनी हे पवित्र मागणे वरवीं तांकां गोठाय दी म्हूण तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. सोर वायटांतली तांकां निवार म्हूण तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. सोमेस्त पिडेस्तांचे कोश्ट ल्हवू कर म्हूण तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक आदार दी म्हूण तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. तांकां पातकांतली आनी सोर ताळ्ळेंतली निवार म्हूण तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. तुज्या नांवान आमी हात दवरता, तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. आतां जेजूच्या नांवान आसलेले आमचे याज्ञीक भाव पिडेस्तांचेर आनी जाणट्यांचेर आपले हात विस्तारून ओगेपणी मागणें करतले. आमी ओगेपणी तांचे पासत मागुया. पाद्री बाबा लागीं मागता आपलो उजवो हात वयर काडून विस्तारचो आनी आपले दोळे धांपून बरे भाशेन ह्या आमच्या बाबा भयणांक आमी मागण्यान दवरचे, तांचेर आमचो हात पाठोवन तांचे पासत आमी मागचे. तुमचो जबाब जावन दी मोहिमा तुका सर्वेस्पोरा आमच्या देवा म्हणुया. मोहिमा तुका सर्वेस्पोरा आमच्या देवा. मोहिमान तुका देवा सोर पदवीदार बाप्पा, कित्याक आमचे पासत आनी आमचे सोडून पासत तुज्या पुताक तुवें संवसारान धाडलोय. जबाब मोहिमा तुका सर्वेस्पोरा आमच्या देवा. मोहिमान तुका बापाच्या एकलेच पुता आमचे परी मनीस जावन आमची अस्कोताय तुवें निवारली. मोहिमा तुका सर्वेस्पोरा आमच्या देवा. मोहिमा तुका देव पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवंडारा आमचे कुडीचे कोश्ट आनी वस्कोताय सोंसूंक आमकां तूं गोठाय दिताय. मोहिमा तुका सर्वेस्पोरा आमच्या देवा. सर्वेस्पोरा बाबार्थान तुज्या सेवकांक ह्या पवित्र तेलान मागता, तांकां पिडेंतली निवार, तांच्या कोश्टांनी बुजवंडी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां पवित्र मागण्यांची रीत सुरू जाता. आमचे याज्ञीक भाव पवित्र तेला वरवीं आमच्या पिडेन आसलेल्या बाबा भयणांक जेजूच्या नांवान मागतले. मागणी घेतल्या बाबा भयणांनी आपले हात उक्ते दवरचे. आमी आमच्या मागण्यान तांचे पासत चालू दवरुया. आमच्या याज्ञिका लागीं हांव मागता एक सौज आनी याज्ञीक सकला वचूंक तुमचे लागीं हातांत तेलाची बोली दितले आनी उतरां ती म्हणूंक जाय ती एक सौज आनी याज्ञीक आमचे सकला वेचे आनी आतां ही रीत सुरू करची म्हूण हांव तुमचे लागीं मागता. प्लीज गो डावन फादर्स. हें जाता आसतना आतां आमी हे आत्म्या बापाच्या गीत म्हणुया. हे आत्म्या बापाच्या कोणाक जाय जाल्यार बसूंक जाता, उबी रावल्यार बरी, पूण बसूंकूय जाता ही रीत चलता आसतना. Yeah. मोगी आमकां कर, जेजूचे गोवाय आमकां कर, मोगाची भावण आमकां कर, मोगाची भावण आमकां कर. ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या बाबाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. बाबा, तुजो आत्मो आमचेर धाड, तुजो गोटायेचो आत्मो आमकां दी. भोग करून ही तुजी भावणां, कोश्टवतलीं भावणां आपले पिडेक लागून, आपले जाणटे पिरायेक लागून, वयरा कारणाक लागून कश्टवतात, पिडेच्या भाराकाल कश्टवतात, जाणटे पिरायेचे वजनाकाल कश्टवतात. सायबा, न्हूच फकत तांकां कुडीची भलायकी आमी मागता, ही मागणी आमी तांकां दिता तेन्ना तुजो पवित्र आत्मो तांचेर देंवय, आत्म्यान तांकां घट कर, मजबूत कर आनी फुडाराक बरे दिरादीक गोवाय तुजे कर. जायतीं वर्सां घडये जालीं जायत थोड्यांक, जायते कोश्ट काडटात, जायते कोश्ट काडटात आनी घडये तांची निगा करतलो, तांचो परामर्श करतलो बरो आजून मनीस ना. तूं तांचें सगलें सायबा, तूं तांकां राख, तूं तांकां सांबाळ, फावो ती गोठाय तांकां दी, तांकां आनीक दुखय नाका सायबा. जायतीं वर्सां ह्या दुखान ती काडीत आसात, आतां तांच्या आदाराक पाव, तांचे घाय पिकोय, तांची पातकां बोगोस आनी तांकां नव्यान जिवाळ कर आनी तुजे मैमीक तांणी जिवंक, जाणटी पिराय जावं, भुरगीं पिराय जावं, आपले पिडेक लागून जी सोंसतात तांकां सायबा भोग करून तांकां नव्यान तुजी गोठाय दी, तुजें बळ दी. हे आत्म्या बापाच्या, हे आत्म्या जेजूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या बापाच्या, हे आत्म्या जेजूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या बापाच्या, हे आत्म्या जेजूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या बापाच्या, हे आत्म्या जेजूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या. हे आत्म्या बाबाच्या, हे आत्म्या जेजूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या मोगाच्या. पाद्री बाबा लागीं मागतलो आसलो गरज तांकां ही मागणी दिल्या उपरांत तुमी मातशे वयर येवचे, निमणे मागणी करून ही रीत आमी सोंपयता. गरज तांकां ही पिडेस्तांची मागणी दिल्या उपरांत मातशे तुमी वयर आल्ताराशी येवचे, निमणे मागणी करून आमी ही रीत सोंपयता. आमी सगळीं उबी रावया. आतां यादनीक हे पवित्र मागणीच्या शेवटाक मागणें करतलो. सुमया जेजू क्रिस्ता, मनशा कुळाक सोडोवच्याक आनी पिडेस्तांक भलायकी दिवच्याक आमचे परी तूं मनीस चालय. कुडी आत्म्यांचे भलायकेची गरज आसलेल्या ह्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नांवान पवित्र तेलान तांकां मागल्यांत, तुज्या बळान तांकां बरी कर, तुज्या आदारान तांकां बुजवण दी. अशें गोठाय घेवन वायटाचेर ती जैत व्हरूं आनी जांकां तुज्या कश्टांची भागीदारां केली तांकां कश्टांचो फळ जोडूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. थोड्यो आमच्यो आमची मागणी, आमच्यो गरजो आतां देवाक आमी उक्त्यो करुया. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेबान, बिस्मांनी, पाद्रींनी आनी हेरां धार्मीक न्हूच फकत उतरांनी पूण अदीक करून आपल्या कोन्यांनी आनी आपले देखींतल्यान पोरजेक बावाट पुरगोटल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या देसान धर्माच्या नांवान भेदभाव वाडत गेला आनी हाका लागून भोव करून पिडेक सांपडलेल्यांची सेवा लेगून उणी जायत गेल्या. देसाचो कारभार चलयतल्यांनी ह्या वायटाक अदीक चतूर रावन उदरगतीचे दिशेन पावलां मारल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमचें थोडे दिसांचें जिवीत हे संवसारांत आमी जियेतना सगलो वेळ आमी फकत आमचें चिंतूंक न्हय पूण दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जियोंक गरजेवंतांक पावूंक आनी असलें मन आमी आपणावंक बापाचें बळ जण एकल्याक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आयज आमी केरीत भाशेन मागता दायसिजेच्या गौलीक संचवालायच्या आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर. ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावुरतल्यांचेर आनी ताच्या वावराचेर सुबा आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. राया पेरणे आनी सांगे वाराडांतली रोमार्य घेवन आयलोल्यांक जावन गोवळ्यांक आनी सगल्या बावार्थ्यांक आनी त्या वाराडांनी आसलोली क्रिस्ती पोरजा बागवेन जुजे वाजाची विनोने बावार्थान ओकोंड जावंक आनी केरीत भाशेन पिडेस्त आनी जाणट्यांक सोवें ताणें हुस्को दवरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. मोगाळ बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी दयेन आयकून घे. अदीक करून आमी मागता आमकां ह्या जाग्यार सोंपेपणी सांजवाजाचें देवस्थान करूंक कोणूच आडखळ घालिना तशें कर आनी कोणूय आमकां ह्या जाग्यार धर्मा मदें फुटी घालून आडखळ करतात तांचें मन बदल म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. उंडो सोरो ह्यो आमच्या वावराच्यो खुणा बापाक भेटयतना आमचें सूख दूख वावर धंदो आमचे कूस त्रास आमचें एकसूरपण आमची म्हातारी पिराय आनी पिडा सगळें आमचें जिवीत देवाक भेटोवया. गीत गावया बापा ना आमचे लागीं. आमचे लागीं देव आमी ही तुजी भुरगीं आनी प्रेतो कोता वेदी तुजे तुका समर्पिता संवसारांतली सर्वां सोंसली मोगाळ बापा तें तूं मानून हें सांगेलें व्हडलेंपण दारांत काशी नांव घालून तुका आमचें समर्पण मोगाळ बापा तें तूं मानून हें सांगेलें व्हडलेंपण दारांत काशी नांव घालून तुका आमचें समर्पण. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बाप्पाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्यान मोहिमी आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा देवा सुरेस्पोर मानून घेवंक. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बाप्पा, आयज आमी तुका भेटूंक भांगार धूप आनी गोंड रोस घेवन येवंक ना, बगर गोवांचो उंडो आनी दाकांचो रोस. ह्या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बाबार्थान वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या उत्मीक पोसणांक घेता. हें आमचें हीं दानां आनी ही आमची मागणी आनी आमचें देवसांव सांज जुजेवाजाचें तूं मानून घे म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा थंय पावता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सडवणेचें सासणीक येवजण उगटें केलें आनी तो सगल्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सुयमान दिश्टी पडलो, ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Zoe, Zoe, जोय जोय, उसोगी तुका जोय जोय, उसोगी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवीत, तूं सगल्या पवीतपणाची जोर. तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ही लेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. ताचो गुट पोरगो बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापाक, फिलीप मेरी आमच्या गवणी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. सर्वेस्परा बापा, तुज्या चाकरा आमच्या आदल्या पाप साहेबाची बेनेदिक्त सोळावो ह्या तुज्या पुताची दया कर. ताका ह्या संवसारांतलो कांय दीस तुवें आपोवन व्हेलोय, जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनोज्जीवन जावं. पुनोज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मरून गेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती बागयोवन दवरून दिता आनी सोर काळ्यान तुका मानवल्यान बागयोवन तुजे तिच्या पोती सांगाती त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनां. कोमिन्यांव तयार जाला फावो त्या मानान रस्पेतान साक्रामेंत घेवंक आमचे बापा म्हणून काळजा मोनांची तयारी करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांतीची कुणा दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडले, आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पातकां काडले, आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पातकां काडले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती नितळ काळीज मनान कोमिन्यांव घेवंक तयार आसात ती खरेंच सुभागी. सुमया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पवित्र कोमिन्यांव घेवंक फुडें सुरुया. फुडारी दाखयता ते मांडावळीन कोमिन्यांव घेवचो म्हूण आमी मागता. पवित्र कोमिन्यांव हातार वचीपेर घेवं येता. दुसऱ्या धर्माची कोणूय भाव भयणां आसात जाल्यार तांणी कोमिन्यांव घेवचो न्हय म्हूण आमी विनंती करता. तांणी बसुनूच रावचें. कालतिकायेन आनी भक्तीन जेजूक आमच्या काळसांनी शेवतना गीत गावया. जेजूशी येयात. Jesus. रगतासलोले जोरीतले पियो धादोशी जाया तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा, विद्वानां पोरी आज आमी जेजू बाळाक सुयंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बावरतान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी वळखला, ताका आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमचींच काळजां ताका भेटयल्यांत. तेच परी जिविताच्या सगल्या गोडितांनी आमची बावडताची नदर जेजूचेर आसूं, मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या ओ क्रिस्ती बाबा भयणांकूय आमी दाखोवं. आनी शेकी एक दीस सगळीं स्वर्गार ताच्या पोरजोळान सुकेस जावन तुका दिनवासूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, म्हजें पयलें अपुरबायेचें उतर म्हणल्यार आर्गां दिवपाचें, काळजाचें उपकारीपण दाखोवपाचें. आयज आमचे मदें रोमारी आसलेली राया आनीक तुमी आमचे मदें पळोवन आमकां चड बरें दिसलें, आमी खुशाल जाल्या तुमी आमचे मदें आयलीं. आनी दुबावरीत आमी जर तुमचे पासत मागलां जाल्यार तुमी दुबावरीत आमचे पासत मागलां म्हूण आमकां दुबावूच ना. म्हणटच तुमकां राय वरादासून आयलेल्यांक खेरीत भाशेन आमी दिन वाचता. जावं आमचे पाद्री भाव जे कोण जातात ते पावल्यात, मोटवाशांक, लौकिकांक आनी हेरां बाबां भयणांक जी वारादाची न्हय पूण दुसरी आयल्यान तांकां सगल्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन ह्या वारादाचो डीन पाद्री लिगोरीन डिकॉस्टा, फादर लिगोरीन म्हणटात तो फादर एरेमिताचे दाव्याक आसा तो, वय ताका तो आमचो रायचो वारादाचो डीन. आतां ताणें सगलो भार घेतला, कसलो रोमारीच्यो ह्या मिसाच्यो जायत्यो जबाबदारी आसात, जावं कोणें वाचप करचें, कोणाक सेरमांव सांगूंक दिवचें, कोण येजमानपण चलोवचें, हें सगलें ताच्या मार्गदर्शना खाल जालां. आतां फादर एरेमितान पळय येजमानपण चलयलां आनी पिडेस्तांची मागणेची रीत चलयल्या, हें ताच्याच मार्गदर्शनाक लागून फादर एरेमिताकूय आमी दिन वाचता. फादर एरेमीत तुमी जाणात नेवी सायबिणीचे इगोर्जेचो पादविगार, तो रायतूरचे इगोर्जेचो पादविगार. ही मिसाची भेट ताणें आमकां भेटयली, आमचे पासत भेटयल्या. त्या भायर कांय बरो सेरमांव आमकां देवाचें उतर फादर जोकी एसवेडी संस्थेचो ताणें आमकां बरे भाशेन इस्कुटावन आमच्या तोंडान गातात ते भाशेन आमकां समजता ते भाशेन देवाचें उतर इस्कुटावन आमकां ताणें परगट केला. आनी तेच भाशेन आनीकूय इल्लोसो भार ताणें घेतला. ए ते बुरांटे आसा, सॉरी बुरांटे आमचे सिमनारीच ते एसवीडी सिमनारीचे तो रेयतोर आनी फादरान तांकां कांय बरे भाशेन ट्रेन केल्यात आनी आमकां ही मिसाचे भेटेन बरे भाशेन वांटो घेवंक तांणी आदार केला. देखून आनीक फावटी दोबरात फादराक हांव फादर जोकींक हांव देव बरें करूंक म्हणूंक सोदतां. हो गायन मंडळूय ताणें आमचे पासत तयार केला. आनी त्या भायर तुमच्याच ह्या वारादांतली जायतीं बाबा बाबा भयणां जावं ह्या वाचपां करून आनी हें तें करून ह्या ह्या सेवा धर्माचे बाग तांणी तुमी तातूंत वांटो घेवन आमकां आदार केला. ताचे पासत तुमकां दिनवासता आनी तुमचेर आनी तुमच्या सगल्या वारादाच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता बागयोन जुजेवाजाचे मजतीन. आतां म्हाका इल्लोसो वेळ दियात, ह्यो सदांच्यो कळोवण्यो आमी करता त्यो घडये थोड्यांक सदांच्योच घडये जाय कित्याक टिवीचेरूय दिश्टी पडटा दिसता म्हाका. आतां नोवेनाच्या दिसांनी आमची मिसांची मांडावळी भाशेन कालच्यान आमी सुरू केल्या 15 वेर पर्यंत मिसां हे भाशेन जातली. सकाळीं 6 वाजता, 7:30, 9:15, हे 9:15 रोमारीचें मीस तुमी तर जाणात. आनी ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन. सांजे 4 वाजता मीस हांगा जाता, तेंय बी रोमारीचेंच मीस. आनी निमणें मीस दिसाचें 6 वरांचेर तें इंग्लीश भाशेन. आयताराचें मातशें दुसरे भाशेन. आयज आयतार आनी खरें म्हणल्यार ह्या नोवेनाच्या दिसांनी 2 आयतार आमकां भेट्टात. आयज 8 जानेराची आनी दुसरो आयतार फुडलो आयतार तो 15, म्हणटच 2 आयतार आमकां मेळटात. ह्या दोनूय आयतारांक हे भाशेन आमची मांडावळ आसा मिसांची बो करून. सकाळीं मिसां 5 वाजता, 6:15, 7:30 आनी 9:15. आनी मागीर फुडें फुडें सांजेची मिसां 4 वाजता, हें रोमारीचेंच मीस, आनी 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. जशें आमी जायत्या सुवातांनी परगट केलां, 15 जानेराचे 10:45 हिंदी भाशेन मीस आसतलें. पयलीच फावटी आमच्या आमी तें इंट्रोड्यूस करता. It's first time introduce in our schedule. घडये हें चिंतून जायतीं जाणां आमचीं गोंयां मायग्रंट्स म्हूण येतात भायलीं आनी तांकां बाबड्यांक खंयचीच भास समजना, हिंदीच उलयतात. हें मतीन धरून पयलेच फावटी आमी हो प्रयत्न केला हिंदी भाशेन तांकां तांचे पासत हें मीस दिवंक. म्हणटच तुमकांय तुमच्या शेजाऱ्याक खंय तरी तुमी वळखतात हिंदू कातोल आसात तीं बाबा भयणां आनी आशेतात हिंदी मिसाक, तुमी तांकां मातशें कळीत करचें. त्या भायर आतां हें मीस जातच रोखडेंच 2 मिसां ओगळीं आसात, 2 एक्स्ट्रा मासेस. पयलें मीस आतां 10:45 मलयाळम भाशेन आसा आनी दुसरें मीस आसा 12 वरांचेर तामील भाशेन. आनी मातसो फुडें वता दोबाजीक परबे दिसा जानेराचे 16वेर मिसां भाशेन मांडलेलीं आसात. सकाळीं 5, 6:15, 7:30, मागीर 8:45 आनी दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. हे फावटी आमी मागलां बिस्पा लागीं, म्हणटच हे फावटी आमचो कार्दियाल साहेब आनी आमचो आर्सेबिस्प फिलीप नॅरी कार्दियाल फेरांव आमचे पासत मीस भेटयतलो, येजमानपण चलयतलो आनी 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 देवाचें उतरूय तोच परगटतलो. आनी मागीर आमचे परंपरे प्रमाणे बागेवन जुजेवाजाचे वरातोरीच्या कुडांत 12 मीस जाता तें तुमी जाणात, तें आसतलें ह्या वर्साक. आनी मागीर सांजे 2 उरल्या ती मिसां 4 वरांचेर आनी कोंकणी भाशेन. आनी मागीर निमणें मीस परबेच्या दिसा 5:30 वरांचेर हें मीस इंग्लीश भाशेन. आनी हें बूक करून आमी चिंतून दवरलां. 16 is a working day, it's a Monday. कोणाक कामाक वेतल्यांक मातसो तांचें चिंतून हें कामाक वेतल्यांक खातीर बूक करून हें मीस आमी दवरलां. ह्या जाग्याच्यो थोड्यो सवलती तुमी जाणात, पूण बेश्टें आनीक फावटी उगडास करूंक कित्याक ह्या वर्सा मातशें दुसरे भाशेन आमी आमी पद्दत केल्या. आमच्या आमच्या बंदोबस्ताची मातशें दुसरे भाशेन. म्हणटच कुमसारां जावन मिसां दिवंक सोदताय जाल्यार उपकार मागणी विनंती बरोवंक सोदताय, देणगी दिवंक सोदताय, डोनेशन, आमच्या स्टॉलान कितें वस्तू घेवंक सोदताय बो करून कालेंदार तुमी तो चुकोवंक फावना, कित्याक तो आमचे चालू आसलेले परिशदेचेर आटापलेलो आसा, आदारलेलो आसा, जायते फायद्याची तुय आसा. त्या भायर आमचें कोणाकूय जिवाक बरें दिसना फर्स्ट एड सेल आसा, आमचे वॉशरूम सगल्याक उदक दवरलेलें आसा, सेंट जोजफ वाज कॅन्टीन आसा आमच्या पोटाची बूक मारूंक. ह्यो सगल्यो तुमचे सेवेक आसात वस्तू. बागेवन जुजेवाजाचे सांतवारीचे तशेंच शापलेले वर्सावळीचे कालेंदार हांगाय मेळटात आनी आमचे सांतवारींतूय मेळटात. ते मातशें तुमी घेवचे ओ तुमचें घेवन जावनूय दुसऱ्याक एक दान कशें दिवंक काय बरी वस्त. It's always give a gift to somebody. नवेनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा पर्यान बागेवन जुजेवाजाची सांतवार सांकवाळ लोकांक उकटी आसतली. सांताची मुर्ती घेवन मुर्तीचो उमो घेवंक वतून भेट करूंक सोदताय जाल्यार ताचो वेळे भाशेन सकाळीं 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7. फाल्यांच्या मिसाक कोणूय सुरवातीचीं उतरां ओ वाचपां ओ कितेंय असले भाग घेवंक सोदता आनी तुका खोशी आसा करूंक आतां पासून तुज्यान सांगिस्तीन वचून तुजें नांव दिवंक जाता. आनी निमणी कळोवणी आयच्या दिसा तुमकां करूंक सोदता ती बाबा बुडिनो कालूच आमकां ओरेकाद धाडला आमच्या वडिलांनी की आमच्या आमच्या चोडा मोगाच्या सोंपलेल्या एमेरितूस पाप साहेब बेनेदीक 16वो हाच्या ओतम्याक मीस भेटयतले आमचे कातेद्राचे इगोर्जेन in our cathedral church in old Goa. थंय हें मीस जातलें फाल्यां 9 तारखेर, फाल्यां 9 तारखेर सांजेच्या 4:30 वाजता. आमच्या वडिलांची मुद्दम खोशी जाल्यार तुमी कोण पावतात ती आयल्यार बरें म्हूण बरें ही वस्तू बरी आनी आमकां जाता तांणी मिसाक वेचें म्हूण हांवूय म्हजी खोशी परगट करता. जाता जाल्यार आमी वेची ही सगल्यांची विनंती आसा. देव बरें करूं. उबे रावया. खिरीत आशिर्वाद जो आयच्या आपप्रगणीच्या फेस्ताक दवरलेलो आसा तो तुमकां दिता. दर एका मागण्या फाटल्यान तुमी आमेन म्हणून जबाब दिवचो. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विजीत उजवाडाक आपयल्यान तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमचीं काळजां भावार्थांत बोरवाशांत आनी प्रिती मोगांत तीर करूं. काळोखान बुडलेलो संवसार आज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता. तुमी विस्वासान ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भावा भयणांक तुमी उजवाड जावच्याक तोच तुमचें क्रिस्ती जिवीत परजळीत करूं. नखेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोसान ताका वळखलो. तशेंच हें संवसारी पयण सोंपतोच तो तुमकां रूप रूप पळोवंक मेळूं आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचें सवें आसूं. वचून येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. एक वस्त म्हत्वाची, आयज आमचे परंपरे प्रमाणे जें बागेवन जुजे वाजान जायतीं वर्सां आपल्या जिवितान केलें तें आयज आजूच चालू दवरता. आमी आमी पेज केल्या, तुमकां पेज केल्या ही पोट भरपाची खबर न्हय, पूण जें बागेवन जुजे जिवीत जियेलो त्यागाचें, गरिबसाणीचें, व्हडलो भाडकार तो आनी तरी आसतना गरिबसाणीचें जेवण पेज जेवलो, आपूण जेवलो, दुसऱ्यांकूय दिली. आपल्या क्वार्तान तो ताच्या रुमान पासून मेळटालो एक तांदळाचो साक केन्नाय पेज करूंक. म्हणटच हो उगडास करून आमी तें मन घेवंक, the spirit of Saint Joseph Vaz ही ताची देख घेवंक, ल्हानविकायेची, दुर्बळकायेची, देखून आमी आतां हें मीस जातोच तुमकां आमी पेज दवरल्या. हांव खंयच्यान वेचें तें सारकें सिंपल सांगता आनी खंयच वाट ना. ह्या वद्दान तुमी वेचें, आतां क्वायर आसा ताच्या सायडीक दाव्याक सारकें वेचें आनी थंय मागीर पेज मेळटली आनी मागीर तुमी खंयच्यान भायर सोदचें तें तुमी तुमकां थंय वॉलंटियर्स सांगतले. चुकय नाकात प्लीज, पोट भरपाचें न्हय तें, पूण बाबार्थान आमचें आमच्या जुजेबाजान केलां तें आमी देख शिकूंक ल्हानविकायेची आनी गरिबसाणीची ह्या मनान तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. इस्तोत्राय रायतूरच्या बाबा म्हयणाक जी रोमारी येयल्यान रायतूरची तुमी भोंवात फेर ते सायडीन फेरी आहा हिंगा पेज जेयात आनी मागीर 12 वरां शार्प 12 वरांचेर बसींत बस सुट्टली. तर 12 वरांचेर बसी लागीं आसूंक जाय. लेट येयली थिंगाच रावात, मागीर कशी येयात, पूण 12 वरांचेर बस सुट्टली. बागिवन जुजे वाजाचें नोवेना मागणें उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचें. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळसांनी वोंपलें. ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवका बागिवन जुजे वासान पवित्र आत्म्याचे सुरतेन आनी आंकवार मारयेच्या आश्रयाखाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागिवनपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोषताव आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावून तुका जाय तें माग. हें मागणें आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद आमी घेतला आनी ताचे काकलुतीचो मोग ह्या मिसांत आमी चाकला. हे मिसाचे आनी तातूंत मेळ्ळोले आशिर्वादाचे घोटायेन आमच्या पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावंक भास दिवन आमी घरा वेताना गीत गावया. सुसेव आसा आमच्या बाबा. Papa Gesù, ore da आंटी आंटी.